हे पुणेचे बाय इलेक्शन पळय जें आसा हें अकस्मात आतां हें इलेक्शन हांगा फोंडेकारां लोकांक बाबड्या परत त्रास जाले. आतां रोखडेंच अशीं 8 म्हयन्यांनी दुसरें इलेक्शन जावपा आसा. तरी आसतना कायद्यानुसार तें बेगीन करूं जाय. ताका लागून हें आतां बेगीन जाता तितलें बेगीन इलेक्शन आतां 9 तारखेक इलेक्शन करपाचें थारायलां. हांव कितें सांगता, हांव कोणाचें काम कोण बरो करता, बरे पद्दतीन विकास जो फुडें व्हरतलो, काम करतलो त्या मनशा हाडा. हांव अमूक मनशाक हेका हाड तेका अशें हांव सांगतली. कारण हांव स्पोर्ट्समॅन म्हणपाचो हांव स्पोर्ट्स सगळे खेळाडू वृत्तीन सगळें काम करपी घेवपी. कोणाच्या केन्ना कोणाचे पाड घातले ना, कोणाक केन्ना कसले त्रास केले ना आनी बरे पद्दतीन हांवें राजकारण केलें. आतां राजकारण सुद्दां करतना हे जे उमेदवार उबे रावल्या झगडो नाका, आमचे मदीं झगडी नाका, वाद नाका. लोकांचो विकास, मतदारसंघाचो विकास करपा खातीर तुमी काम करपा जाय. बरे पद्दतीन काम करप. बाबा हे उमेदवार आमी निवडून हाडलो तो बरो काम करपी अशें जावपा जाय. अशे पद्दतीन कारण नांव दवरा. कारण हो मतदारसंघ हांवें हाडलेलो म्हाजे निवडून. फर्स्ट टायम हांवें BJPचे कमळ हांवें फुलयल्ले फोंड्या. कोणाक कापसतात ना, हांवें हाडलेले. आतां तुमी जें कितें आसा तें कशे पद्दतीन करपाचें हांव सांगना तुमकां. तेका हाड कांय सांगना. तुमकां दिसता लोकांचें कशें कितें काम करतलें. फोंडेचो विकास करतलो जाल्यार तुमचे कडेन आसा. कारण पळय आतां जे कोण काम बरें करता आतां कोण पळय जो निवडून येता तो परत उरतलो 27 ताका परत तिकेट दिवची पडटा. तुमी लोकांनी विचार करपा जाय. खंयचे पद्दतीन खंयचे कॅन्डिडेट हाडपा जाय, कितें करपा जाय, हें करपा जाय तें करपा जाय. कॅन्टीन म्हाका पयलीं पासून त्रास करतालो तो एसेंब्ली. आजून फाट सोडीन तो म्हाजी काय नजो. हांवें ताका उमेदीन सांगना कितें सांगपाचें. तो आतां फोंडे येयला आमचे आतां एसांनी हांगा तो फोंड्या काय नजो. ताका हांवें सांगलां कितें जर जाय पडलें जाल्यार हांव तुका दितलो. चाय पिया, सामूस खाया, हे सगळें आमी दोगूय बसून खावया काय नजो. तें सोडप ना. कारण हें सगळें तुवें कॅन्टिनान म्हाका फामाद केलो त्या वेळार आनी ते अजून मेरेन आमकां उपकार आसा. रेडे पळयत पळयता. हय मागीर ते रेडे हांगा पावले, खंय पावले, फोंडे पावले, खडपाबागां पावले. हांवें तांकां सांगलें रेडे म्हाका विचारपाक लागले आतां आमी कितें खावपाक जाय म्हणून. हांवें सांगलें ताका तुमगेलें तेणें खाला मरे दोंगरा तुमी आतां तांकां खाया. हांवें सांगलें काय म्हूण तांकां काय नजो.